उगडास दवरये अवकारी मरये तुजी मसत मागुल्लो तुजो आसरो सोदुल्लो वा तुजे थंय विनवण्यो केल्लो केदीस उपकार मेळनासतना पाटी गेल्लो ना. ह्याच विश्वासान प्रेरीत जावन हांव तुजे सरशी येतां. ये अवकारीचे अवकारी मुजे माये, तुजे समोर हांव येतां. तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावतां. हे देवाच्या पुताचे माये, म्हज्या विनवण्याची बेपरवा करिनाका, पूण तुज्या काकुळटीन म्हाका आयक आनी जाप दी. आमेन. Psalm chapter 22 verse 4. कित्याक ताणें दुबळ्याच्या कश्टांची बेपरवा करूंक ना, तांचो ताणें तिरस्कार करूंक ना, ताचे मुखार आपलें तोंड लिपोवंक ना, बगार ताच्या बोबेक ताणें कान दिलो. Jeremiah chapter 29 verse 12. तुमी म्हाका उलो मारतना आनी म्हजे लागीं मागतना हांव तुमकां कान दितलो. Hebrew chapter 13 verse 5. तुडवाची आशा तुमच्या जिवनाक प्रेरण जायना जावं. तुमचे लागीं कितें आसा तितल्यानच तुमी दोशी जावंक शिका. देवानच म्हणलां, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. Job chapter 3 verse 5 आनी 3 verse 6. सगळ्या तुज्या काळजान सरेस्पराचेर विश्वास दवर. तुजेच बुदवणकायेचेर पातयणी दवरिनाका. सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखून घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. Psalm chapter 27 verse 1. सर्वेच पळोवन म्हजो उजवाड आनी म्हजें तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय. सर्वेच पळोवन म्हज्या जिवाचो आसरो कोणा मुखार हांवें तरतरूंक जाय. Psalm chapter 46 verse 1. देव आमचो आसरो आनी आमचें बळ, कश्टा आकांताच्या वेळार आदार दिवंक सदांच तयार. Romans chapter 8 verse 28. ह्या शिवाय आपणाचोच मोग करतल्यांक म्हणजे जांकां आपणे निश्चित केल्ल्या शेवटाक सरी जावन आपोवणें दिलां, तांकां सर्व सांगती देव तांच्या बऱ्याक पडासो करता म्हूण आमी जाणा. Jeremiah chapter 29 verse 11. वय तुमचे पसत म्हज्या मनांत कसल्यो येवजण्यो आसात म्हूण हांव खरेंच जाणा. तुमच्या हिता पसत न्हय तुमच्या केस्ते पसत केल्ल्यो येवजण्यो. बरोशान भरलेलो फुडार तुमकां दिवचे खातीर केल्ल्यो येवजण्यो. Psalm chapter 148. Alleluia. सर्गार जावन सरेस्पराची स्तुती करा. ऊंच सर्गी ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दुतांनो ताची स्तुती करा. सगळ्या ताच्या दळबारांनो ताची स्तुती करा. सूर्य आनी चंद्रमा ताची स्तुती करा. परसळीत नखेत्रांनो ताची स्तुती कर. उंचायेंतल्या उंच सर्गा ताची स्तुती कर. मळबा वयल्या उदका ताची स्तुती कर. सरेस्पराच्या नांवाची ती स्तुती करूं, कित्याक ताणें आदेश दिलो आनी तांची सृश्टी जाली. ताणें तांकां ससनाच्या ससनाक स्थापीत केल्यान. तांकां दिल्ली आज्ञा ती केदींच मोडिनात. प्रतवेर तावन सरेस्पराची स्तुती करा. दर्यांतल्या राक्षसांनो आनी गुंडयांनो, उज्या आनी खऱ्यांनो, हिमा आनी दुवरे, ताचे उतार पाळटेल्या वादळाच्या वाऱ्या, पर्वतांनो आनी सगळ्या दोंगरांनो, फळांच्या रुखांनो आनी सगळ्या देवदारांनो, रानांतल्या सवजांनो आनी सगळ्या गोरवांनो, दिवदाळींनो आनी पाकाट्याच्या सुकण्यांनो, प्रथवेच्या रायांनो आनी सगळ्या राष्ट्रांनो, फुडाऱ्यांनो आनी प्रथवेच्या मुन्सिबीदारांनो, युवकांनो आनी युवत्यांनो, जाणट्यांनो आनी भुरग्यांनो, ती सगळी सरेस्पराच्या नांवाची स्तुती करूं, कित्याक ताचें नांव एकच वर्ते. ताची महिमा सर्गा आनी संवसाराचेर पडजळटा. आपल्या परचेक तो बोल दिता. वाकणी सगळ्या ताच्या भक्तांक, इस्रायलाच्या भुरग्यांक ताका लागीं आसलेल्या परचेक.